पण आम्ही हांगा येवपाक एक कारण आणि खास कारण म्हणून आमचे बरोबर आसा मिलिंद पैदरकर. स्पंदन म्हणून प्रोग्राम घडोवन हाडटा ते. स्पंदन प्रोग्रामाचे अंदूचे 6वें पर्व 6वें वर्स 2017 पयलें स्पंदन केल्लें. आनी हांव हांगा येतालो हांव पयलीं म्हजो जल्म बोरयेनूच जाला आनी सिद्धनाथा वयल्यान हे जे विहंगम दृश्य दिसता म्हाका दिसता की हे एक म्हणजे लोक हांगच्यान महाबळेश्वर किंवा पांचगणी वता त्याच्या पेक्षा सुद्दां सुंदर हें दृश्य आसा. फक्त हांगा थंय आसा तशी थंडी ना. सो हांगा लोकांक येवपा खातीर कितें तरी इन्सेंटीव जाय. तो इन्सेंटीव म्हणजे सिद्धनाथ स्पंदन. पयल्या वर्सा जेन्ना कार्यक्रम केल्लो तेन्ना आमी सावळेक या वतूय लागता. हय. पयल्या वर्सा कार्यक्रम केल्लो तेन्ना रोणू मुजुमदार आयिल्लो. दुसऱ्या वर्साच्या कार्यक्रमाक शौनक अभिशेकी आयलो. तिसऱ्या वर्साच्या कार्यक्रमाक आमची दिव्या रक्क्यान लुनिया असो त्यांचो कार्यक्रम जालो. लास्ट इयरच्या कार्यक्रमान राकेश चौरासिया विजय घाटे अशांचो जालो. आनी अंदूच्या वर्साक त्याचो म्हणजे म्हणजे लोक केन्नाय 5वें वर्स बी करता. हांवें अर्द डझन वर्सां हें. सो त्या वर्सा महेश काळेचे गायनाची हांगा कार्यक्रम आसा 2 तारखेक सांजे 2 डिसेंबर. आतां 2 दिसांनी म्हणजे 5-20 सोदपाची गरज ना प्रास ना पास ना. म्हणजे म्हजें इंटेंशन आसा की हांगा सगळ्यांत जास्तीत जास्त लोकांनी येवचें त्याचे खातीर हें आयोजन आसा. तुम्ही पळयतात GNH.